Welcome back to Incowa News. The primary health center building in Sange was inspected by MLA and Social Welfare Minister Subhash Pal Desai ahead of its inauguration. The visit aims to review the structure and assess the facilities before the center is open to the public. आम्ही पळयताले खूब यत्न केल्लो की प्रायमरी हेल्थ सेंटर हें सांग्यार खूब पयलींच्यान आसा आनी तें सिच्युएट जाल्लें एक पोर्तुगीज कालीन एंटीक बिल्डिंगेन भितर आनी त्या वेळाचेर आमी खूब प्रयत्न केले आनी इंटेरियर तातूंत भितर फर्निश केलें आनी आमी नव्यो सुविधा हाडपाचो प्रयत्न केलो. कारण सांगे हो सगळ्यांत व्हडलो तालुका आनी ह्या सांग्याक एटॅच जे लोकसंख्या आसा ती आमच्या नेकुर्लेच्यान किंवा निवणच्यान किंवा आमचे वाडे भाटी ह्या भागांतल्यान सगळे पेशंट येतात. आता सांगे PSC ही सांगे नगरपालिकेन भितर आसा आनी ह्या नगरपालिकेच्या क्षेत्रान भितर आयज आमी पळयतात की नवी सुविधा निर्माण जाल्ली आसा. त्या पयलींचे एंटीक बिल्डिंगेक लागूनच नवें आमी एक फूल फ्लॅज हॉस्पिटल हांगा तयार केल्लें आसा, प्रायमरी हेल्थ सेंटर, आनी ताजो दर्जो वाडपाक जाय. आनीक त्या दर्ज्याचे दर्जो वाडल्या नंतर तातूंत भितर आमकां थोड्यो सुविधाय बी जाय. कारण हांगा आयलो तो फक्त फर्स्ट एड करपा पुरतो आसपाक जायना. हें सब हेल्थ सेंटरी आनी हेल्थ सेंटरी न्ही, हें प्रायमरी हेल्थ सेंटर म्हणजे ज्या जाग्याचेर आमच्यो सुविधा एखादे वेळ गायनेक आसल्यार पसून थंय फॅसिलिटीज आसपाक जाय. एखादी ट्रॉमा आसा जर जाय जाल्यार प्राथमीक जे उपचार पद्दती आसा ती हांगा जावपाक जाय. एखादे वेळ आमचे हार्ट रिलेटेड पेशंट्स येतात तांकां डायग्नोसीस एटलिस्ट जावपाक जाय. सिरियस आसा जाल्यार मुखार वचपाचें. हांगा आमकां डायलिसीस सेंटर जावपाक जाय. पेशंट हांगच्यान मडगांव वतात तांकां हांगा लागींच्या लागीं सुविधा निर्माण जावपाक जाय. अशें सगळें हांगा आमचे एखादे वेळ फ्रॅक्चर्स आसा ते निदान करपा खातीर, ते डायग्नोसीस करपा खातीर एक्सरे टॅक्निशियन वीथ मशीन जाय. ह्यो सगळ्यो सुविधा आयज आमी हांगा हाडपाचो पळयतात. हांगा आमकां दोळ्याचो विकार आसा जर जाय जाल्यार प्राथमीक जे गोश्टी हांगा डिटेक्ट जावपाक डायग्नोज जावपाक जाय त्या खातीर ऑप्थॉल्मिक डिपार्टमेंट एक आसपाक जाय. हांगा आमचे डेंटल प्राथमिकता आसपाक जाय. डेंटल जर प्रॉब्लम आसले आसपाक जाय. सो ह्यो सुविधा निर्माण करपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी प्रयत्न केल्ले आनी तातूंतल्यान आयज आमकां यश येता. आनी हळू हळू ज्या रितीन आमचे जे स्टॅटिस्टिकल डेटा अवेलेबल जाता, हांगा कांय लोक हांगा सुविधा ना म्हणून हांगा रिपोर्ट करनासतना मुखार वतले. जेन्ना हांगा ह्यो सगळ्यो सुविधा निर्माण जातल्यो हळू हळू आमकां स्टॅटिस्टिक्सूय मेळपाक लागले. नंबर ऑफ पेशंट्स वाडटले. कारण ज्या वायड एरियेक भितर हे प्राथमीक आरोग्य केंद्र सर्व करता जे संपूर्ण आमच्या सांगे तालुक्याक आनीक म्हाका दिसता की सांगे मतदारसंघाकच न्हय तर ह्या सायडीन कुळें काळें सावर्डे अशा पंचायतींनी बी आसा. म्हणूनच हांगा जरी लागीं आमचे CSC आसा कुरचोरे, पूण हें प्रायमरी हेल्थ सेंटर वील कॅटर टू दी पंचायत फ्रॉम ऑर म्युनिसिपालिटी फ्रॉम सांगे, बुगे पंचायत, भाटी पंचायत, वाडे पंचायत, नेतुर्ले पंचायत, रिवोणा पंचायत अशा भागांतल्या हें सगळ्यांत जवळचें अशें आमचें आरोग्य केंद्र आसतलें. ह्या आरोग्य केंद्राच्या दर्जाच्या विशयी आमी परत एक फावटी मागणी केल्ली आसात की एक सब हेल्थ म्हणजे हें आसाच. हें हेल्थ सेंटर वा प्रायमरी हेल्थ सेंटर जालें ताचो दर्जा किंचीत वयर काडून नव्यो सुविधा उपलब्ध करपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी हेल्थ मिनिस्टरा कडेन मिटींग घेतल्यो आनी तातूंतल्यान आयज एक बरे प्रमाणाचे बरे सवलतीचे इन्फ्रास्ट्रक्चर आयज निर्माण जाल्लें आसा.